नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक my मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. दिसान दीस गोंयांत अपघाताच्यो घडणुको वाडत आसात. हडफड्या जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत तिगांक आयलें आक्ताक मरण. फुडलो तपास सुरू. सारमानस फेरी धक्क्याकडे वचपी रस्तो जाला जीव घेणो. रस्तो लेवल आनी रुंद करचो, थळाव्यांची आसा मागणी. कुडचडे पोस्ट ऑफिसान कर्मचाऱ्यांचो उणाव. पोस्ट ऑफिसान लोकांक उबे रावचें पडटा वराची वरां. दाबोळे माटवे वाठारांतल्या बांयक दूषित करपी पेट्रोलियम कंपनी आड पुलीस कागाळ नोंद. पीडब्ल्यूडी नोकर भरती घोटाळो पुराव्या सयत हाडटले उक्ताडार. लोकांनी कण करतले कागाळ. काँग्रेसीची शिटकावणी. वेस्टर्न बायपासा कुशीक कोयर उडोवपाच्या प्रकरणात मडगांवच्या नगराध्यक्षा कडल्यान नवे रजांव आनी दिलगिरी. आता पळोवयात खबरो विस्तारान. गोंयांत अपघाताची मालिका चालूच आसा. शेनवारा हडफड्या वाठारांत दोन कारी मदीं भिरांकूळ अपघात घडिल्ल्यान 3 जाणांक आक्ताक मरण आयलें. हो अपघात सुमार फांतोडेर 3:30 वरांचेर घडलो. दिसान दीस गोंयांत अपघाताच्यो घडणुक्यो वाडत आसा. हडफड्या वाठारांत दोन कारी मदीं भिरांकूळ अपघात घडिल्ल्यान 3 जाणांक आक्ताक मरण आयलें. पर्यटक रस्तो क्रॉस करून आपल्या गाडये कडेन वताले. इतल्यान वेगान येवपी पोलो गाडयेन तांकां धपको दिलो आनी गाडी नाल्यांत वचून पडली. ह्या अपघातान पर्यटक आनी पोलो चलोवपी गंभीर जखमी जालो. सध्या पर्यटकाचेर जीएमसींत उपचार सुरू आसा. तेरेखोल फेरी धक्क्याचेर पर्यटकाची कार न्हंयत पडपाची घडणूक घडल्या. फेरीबोटींतल्या कर्मचाऱ्यांनी तशेंच ही घडणूक जाल्या तेन्ना थंय हाजीर आशिल्ल्या लोकांनी मेळून कार न्हंयतल्यान भायर काडली. कारीत उत्तर प्रदेशाचो कार चलोवपी ड्रायव्हराचें नशीब बरें म्हणून तो साल्वार. सारमानशेच्या घडणुके उपरांत ही दुसरी घडणूक. सारमानस हांगा कार न्हंयत पडपाची घडणूक हालींच ताजी आसतना शुक्रारा आनी एक कार फेरीबोटीच्या धक्क्या वेल्यान न्हंयत पडपाची घडणूक पेडण्यात तेरेखोल हांगा घडल्या. सांजेच्या सुमार 5:30 वरांचेर मूळ उत्तर प्रदेशाचो पूण गोंयांत भोंवणे खातीर आयिल्ल्या ध्रुव राकेश मित्तल हाची कार आउट ऑफ कंट्रोल गेल्ल्यान ताची कार GA 03 W 3962 थेट न्हंयत पडली. आशीकुशीक आशिल्ल्या लोकांच्या तशेंच फेरीबोट कर्मचाऱ्यांच्या लक्षांत ही बाब नदरेक येतकीच तांणी कार न्हंयतल्यान भायर काडली. नशीब बरें म्हणून ड्रायव्हर साल्वार. जीव वाटायल्ल्या खातीर ध्रुव हांणी फेरीबोट कर्मचाऱ्यांचे तशेंच थळाव्या लोकांचे उपकार मानल्यात. अभी मैं यहाँ से केरिम बीच पे हूँ. यहाँ से तिराकोल राइट से आ रहा था मैं, इधर तिराकोल पोर्ट की साइड. तो मेरा गाड़ी जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल गया और पानी में गया. बट यहाँ पे जो लोग हैं जो फेरी ऑपरेट कर रहे हैं, इन्होंने मेरा खूब मदद किया और अभी गाड़ी भी निकलवा दिया इन्होंने. इनका बहुत सपोर्ट रहा, इन्होंने मेरा जान भी बचाया. बराबर. नमस्कार. ज्या पद्दतीने सारमानस हांगासर एक वाहन फेरी धक्क्यायल्यान उदकान गेली आनी थंयच्यान एक वाहन चालकाक मरण आयलें. पूण सुदैवान आयज तेरेखोल केरी फेरी धक्क्याचेर अशीच एक घटना घडली. युपींतले 2 पर्यटक तेरेखोल भागांत गेल्ले आनी तेरेखोलांतल्यान ते केरये येवपाक फेरयेन येताले. आयज थोड्या प्रमाणान सुकती आशिल्ली, त्यामुळे फेरी सकयल लागली. ताका धक्क्याचो अंदाज आयलो ना, त्या खातीर ती ती गाडी थेट उदकान तोल जावन पडली. पूण तशी कांयच इजा जाली ना. थंयचे जे कर्मचारी, आपले फेरीबोटीचे कर्मचारी आशिल्ले, थळावे लोक आशिल्ले आनी कोस्टल पोलिसांनी हांच्या जोड पालवान ती गाडी भायर काडली. गाडयेन वाहन चालकय सुखरूप आसलो. ताच्या पयलीं ताची ते गाडयेन आवय आशिल्ली. आवय उतरून फेरीबोटीन गेली आनी हो गाडी ल्हव ल्हव फेरयेन हाडटालो, पूण ताचो ताका अंदाज आयलो ना आनी तो धक्क्यांतल्यान सकयल कोसळ्ळो. पण थंय चड उदक नाशिल्लें. सुदैवान कोणाकूच कितें जालें ना. पूण अशी दुर्घटना घडची न्हू ह्याच्या खातीर सरकारान जे आपले फेरी धक्के आसा असुरक्षीत ताचेर उपाय येवजण करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर. सारमानस फेरी धक्क्यावेल्यान कार सरळ उदकांत पडून 19 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याचो जीव वचपाची घडणूक फाटल्या सप्तकांतल्या मंगळारा घडिल्ली. पर्यटकाक घेवन वचपी ह्या कारीचो चालक यतीन मयेकर हाका मरण आयिल्लें. ह्या फाटभुंयेर सारमानस फेरी धक्को रुंद करचो तशेंच उतार आसा तो लेवल करून नवो रस्तो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकां कडल्यान जाता. थेट देंवती आशिल्ल्यान गाडयो फेरीबोटीन भितर सरतना उदकांत पडपाच्यो घडणुको ह्या धक्क्यार वाडल्यात. ताका लागून रस्तो रुंद करचो तशेंच थंयच स्पीड ब्रेकर्स तशेंच अपघात जावचो न्ही म्हणून उपाय येवजण करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. सारमानशेर आसा. पळोवपाक गेल्यार हांगा जी आमी फेरीबोट चलता थंय खूब इन्सिडंट जाल्लेले आसा. सो हे इन्सिडंट एवॉयड करपा खातीर ते सरकारान हांगा लक्ष घालचें आनी तशेंच ते डेवलपमेंटल वर्क हांगा खूब आसा. ते डेवलपमेंटल वर्क वचना ही तुमकां झाडां दिसता की मेन झाडां वचपाक जाय सायडीनसून आनी जेन्ना गाडयो येता ते सायडीनसून गाडयो येयली की ना तेंचो कंट्रोल जर ब्रेक फेल जायत डायरेक्ट भितर पावूंक शकता दर्व्यार. त्या खातीर गाडयो कंट्रोल करपा खातीर वयर हे आसा बस स्टॉप, थंय एक जाय जाल्यार थंय स्पीड ब्रेकर घालचो जेणे करून थंय जी स्पीड येता भुरगे थोडे कितें करता आपल्याक फेरी मेळपा खातीर स्पिडीन येता. जर तर ताजो हे ब्रेक फेल जालो तो डायरेक्ट वचूंक शकता. आनी एक जे राप आसा तो राप सिंगल आसा, तो एक राप तर एक्सटेंशन दोन फेरी खातीर असो दोरी आनी जी सायड आसा दर्याची सायड आसा ती मातशी फुडें व्हरात. कारण आयज सपोज जर हो रॅम्प पळयत आनी रॅम्पाक सरावंडींग ऑफ 100 मिटर सुमार जर पळयत जाल्यार खंय तरी सामको डेंजरस आसा. इतलो डेंजरस आसा की हांगासर सपोज जर ब्रेक जर फेल जालो किंवा आयज गाडयो आसा त्यो ऑटोमॅटीक आसा, ऑटो आसा आनी ती कशें आसा जब्ब करून सामको स्लोप आसलेले कारण ते आबूज जाले, आबूज जावन सुद्दां ते कंट्रोल लूज करूंक शकता आनी ते एक तर हांगासर स्टेशन आसलेले लोकांचेर मारूंक शकता, नाजाल्यार एक तर डायरेक्टली भितर वचूंक शकता. सो आयज खंय तरी रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटान आनी जो हो राप किंवा आनी कितें लागता पळय ते ऑथॉरिटीजांनी हेजेर एक तोडगो काडपाची गरज आसा. आमी ऑफिशियल न्ही, सो हांव आमी फुडें तुमचें कशें कितें करप हें आमी नको, पूण खंय तरी लोकांक सेफ्टी दिवपाक जाय. आयज जे हांगासरल्यान जायते लोक वयता पळय ताका खंय तरी सेफ्टी दिवपाची आयज गरज आसा. गांव न्हू सगळे मळ्या बिचोले सगळे आख्खे लोक हांगासून पास जाता, तांकां ही सेफ्टी दिवची. जेन्ना घरांसून भायर सरता भुरगे आनी सारमांचेर असो इन्सिडंट जाल्लो आसता अशें म्हणून तेंच्या आवय बापाक कळटा तेन्ना तेंचो आवय बापाचो जीव सदींच आपल्या धगधगता, कित्याक हांगा सारमांचेर हे परिस्थिती अशी आसा. तेन्ना हो सगलो सीएमान आमचे भंयमुक्त करपाचें, हे सारमांचे वयले एक डेवलपमेंट करून ह्या लोकांक रिलॅक्स दिवपाची. आनी हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करून सांगता R&D मिनिस्टरान दोगांनी येवन हे करून ह्या लोकांक एक सेफ्टी म्हणून दिवपाची, जावं तांकां एक रिलॅक्स म्हणून दिवपाची. हांव तांकां हात जोडून नमस्कार करता की हे तुमी थंड जावंक विशय दिवं नाका, परत एकदां आनी केन्ना तरी इन्सिडंट घडटलो आनी परत एकदां परत आमकां हांगासर येवन मिडिया कडेन उलोवचें पडटलें. हो टायम येवंक जायना म्हणून आमी तुमचे कडेन नमस्कार करता. मेन डिमांड आमचो आहा वायडनींग करपाचें, मेन म्हटल्यार एक्सक्वेशन करपाचें. म्हणजे हांगासून ही चडटी आसा ती कंप्लीट ही चडटी मारपाक जाय. म्हणजे हो एकूच असो धडो आसा, बाकीचो गांव सुद्दां सकयल आसा, म्हणटकूच हो एक धडो आसा, हो धडो सगळो कंप्लीट एक्सक्वेशन एका लेवलाचेर येतलो. फाटल्या मंगळारा सारमानस फेरी धक्क्याचेर घडिल्ले एके दुर्दैवी घडणुकेत एका कार चालक तरणाट्याचो बळी गेलो. हे घडणुके उपरांत सारमानस फेरी धक्को परत एक फावट चर्चेत आयला. ह्या फेरी धक्क्यावयले सुरक्षेचोय प्रस्न उपस्थित जाला. सारमानस स्टॉक ह्या न्हंय मार्गा वयल्यान दर दिसा शेंकड्यांनी वाहनांची यो वच चालू आसता. मात सारमानस फेरी धक्क्या कडलो रस्तो सामको अरुंद आनी थंय एक व्हडली देवती आशिल्ल्यान हो फेरी धक्को दिसान दीस धोक्याचो जायत आसा. फाटल्या कांय वर्सांत ब्रेक फेल वा हेर कांय कारणांक लागून कांय वाहनां थेट मांडवी न्हंयेंत वचपाचे प्रकार घडल्यात. 15 वर्सां पयलीं तर सारमानस फेरी धक्क्या कडेन एक फेरीबोट बुडून एकल्याक मरण आयिल्लें. सारमानस फेरी धक्क्या कडेन वचपी देवती कापून रस्तो लेवल आनी रुंद करचो अशी लोकांची मागणी आसा. ह्या सारमानस फेरी धक्क्या कडेन सुरक्षेच्या नदरेन केन्ना उपाय येवजणां जातली ते फुडाराक दिसून येतले. मात सारमानस फेरी धक्क्या वयलो भंय दिसान दीस वाडत आसा. कुडचड्यार पोस्ट ऑफिसाच्या कचेरेत कर्मचाऱ्यांचो उणाव आशिल्ल्या कारणान लोकांक वराची वरां लायनीत रावचें पडटा. कुडचडे पोस्ट ऑफिसाच्या कर्मचाऱ्यांक सांग्यार आनी कुळे हांगा ड्युटीर घाल्ल्यान कुडचडे पोस्ट ऑफिसान कर्मचाऱ्यांचो उणाव जाला अशें कळटा. हांव आसा कुडचड्यार पोस्ट ऑफिसा कडेन आनी कुडचड्यार जे पोस्ट ऑफिस आसा थंय जे कस्टमर आसा पोस्ट ऑफिसाचे तांकां खंय तरी लायनीक लागपाक पडटा सकाळ फुडें. कारण मुख्य कारण म्हणल्यार जेन्ना पोस्ट ऑफिस ओपन जाता आनी जे लोक भितर सरता थंय कावंटरार 4 लोक आसपा जाय, पूण खंय तरी 2 जाण या किंवा एकटा आसता. तेन्ना आमी भितर वचून विचारलें की कित्याक हें अशें प्रॉब्लेम जाता, तेणी म्हणलां की खंय तरी जे स्टाफ आसा ते कमी आसा आनी हांगचो स्टाफ आसा तो वेगळे कुळ्या या सांग्यार ह्या जाग्यार धाडटात, थंय बी स्टाफ ना त्या कारणान हांगच्यान थंय धाडपाक पडटा. आनी तेंची जे आसा चडशे लोक आसा ते कॉन्ट्रॅक्च्युअल बेजीस घेतात आनी पर्मनंट घेना, त्या खातीर ते हांगा थंय नाचोवपाक पडटा. आनी तेणी अशें सांगलां की केप्यां खंय तरी एकटोच आसल्या कारणान तेच्यान हँडल जायना, त्या कारणान ते पोस्ट ऑफिस जे आसा ते बंद आसा आनी कुळें बंद जावचें न्हू म्हणून हांगच्यान जे स्टाफ आसा ते थंय धाडलेले आसा. आनी तेणी जाती लोकांची मागणी आसा की जातीतले बेगीन जे हांगा कावंटरार 4 लोक जाय आसले ते अवेलेबल करून दिवचे, कारण 2 जाणांचे लोड येयल्ल्या कारणान हांगा व्हडली लायन लागून लोकांक दीसभर उबी रावपाक पडटा. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर. दाबोळे माटवे वाठारांतल्या बायक दूषित करपी पेट्रोलाच्या कंपनीचेर कारवाय करची अशी एफआयआर थळावी पंच नीलम नायक हिणे वास्को पुलीस स्टेशनाचेर नोंद केल्या. बायच्या उदकाक उजो लागलो जाल्यार फुडारांत व्हड भिरांकूळ अपघात जावं येता, ताचे खातीर अशा कंपनीचेर कारवाय करपाकूच जाय. सैमीक स्त्रोत्रां दूषित जाल्ल्यान लोकांचे उदका खातीर तशेंच थळाव्या सैमाचेर परिणाम जाला अशी म्हायती नीलम नायक हिणे दिल्या. पेट्रोलियम कंपनी आतां हांव नको खंयचे कंपनी थंय कितल्यो आसा त्यो इन्वेस्टिगेशन करपा जाय म्हणून पी I कडेन आयला. त्या दिसा जेन्ना पळय हो प्रॉब्लम घडलो तेन्ना हांवें इमिडिएटली आमचे पी आयक फोन केलो आनी ताणें विदीन नो टायम आपले पुलीस हाडून थंय डेप्यूट केले आनीक फायर आयलो. Then we made all the complaints to Goa state pollution control, WRD सगळ्यांक कंप्लेन केली आनी एवरीबडी केम there आनी आपापली कामां केल्या. पूण आजून ताजो कांय रिपोर्ट मेळना आमकां. सो फाल्यां सकाळीं आतां हांव गेलें न्ही थंय बांय कडेन जाल्यार पळयल्यार 2 इंच सुमार प्रेशरान ते पेट्रोल प्रोडक्ट येता भायर. सो थंय लोकांच्या मदीं भंय आसा की समज हें जमनीन गेलें आनी खंय तरी उजो पेटलो जाल्यार आख्खो गांव पेटपाची शक्यता आसा. So I believe in our judiciary, आमगेले पुलीस डिपार्टमेंटाक. सो आमी कंप्लेन केले आयज की तुमी थरो इन्वेस्टिगेशन करा की तें खंयच्यान येता तें आनी हेजे रूट सोदून काडून ते इमिडिएटली बंद करा, ताकी आमचे जे गांवान बांयो आसा थंय नाला व्हांवता, एज ओल्ड नाला, तो वचून जुवारी टच जाला, तितूंतल्यानूय बी ते पेट्रोलियम प्रोडक्ट वता आनी ते जुवारीन मेळटा. फाल्यां सकाळीं आमगेली जे रेड स्पिसीस आसा तिसऱ्यो कालवां ते कितें आसा तेकाय बीन ते डॅमेज जावपाक शकता, मरपाक शकता. सो I think that आमचे पुलीस डिपार्टमेंटान इमिडिएट एक्शन घेवन हें कोण पळय करता, ही maybe I don't know whether it's a pilferage काय खंय तरी पायपलायन लिकेज जाल्या, तेजे शोध करून ते इमिडिएटली बंद करचें. पीडब्ल्यूडी नोकर भरती घोटाळ्याबाबत काँग्रेसीन दक्षता खात्यान कागाळ नोंदयल्या, पूण अजून मेरेन तांची दखल घेवंक ना. देखून हो नोकर भरतीचो विशय सगळ्या पुराव्या सयत लोक आयुक्तान वतले, काँग्रेसीन शिटकावणी दिला. पीडब्ल्यूडी नोकर भरती घोटाळ्याचो विशयाक काँग्रेस नेट धरतले. मंत्रिमंडळात बदल करून भाजप हो विशय दामपाक सोदता असो आरोप काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी मणिकम टागोरान सांगले. Goa Congress is taking up the issue of the job scam in a big way, and the way the government of BJP led by Pramod, Mr. Pramod Sawant has become the most corrupt government in Goa itself. It has played with the youth future itself, and there is a big scam, and they are trying to whitewash it with the change of the minister in it from that. Congress party has complained to the vigilance about that thing, and now Congress party, there is no actions from the vigilance. Congress party will now go to the Lokayukta regarding this same with details. And this is a serious issue, and Congress party demands that will approach the Lokayukta with more evidences, prove that there is a scam involved in it, and we demand, Congress party demand, there should be strong actions among those people who is involved. Specific issue of job scam has been raised in the PWD. Job scam म्हणल्यार mainly PWD आणि various other departments. Of course, I have said this time and again, Staff Selection Commission, which was notified way back in 2019, has not been allowed to function. Benaulim western bypass रस्त्या कुशीक वडयल्ल्या कोयराच्या प्रकरणात निमणे मडगांवचे नगराध्यक्ष कडल्यान दिलगिरी व्यक्त. मात ही दिलगिरी व्यक्त करतना मडगांवच्या जे कोयर कोणे वडयतात ते फुडाराक मुखार हाडटलो म्हणून ताची नांव घेनासतना शिटकावणी. मडगांव पालिकेन आपल्या ट्रकांतल्यान वेस्टर्न बायपासा कुशीक कोर उडयल्ल्याचें प्रकरण बरेंच गाजिल्लें. निमणे हातूंत शुक्रारा पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकारान दिलगिरी व्यक्त केली. ही दिलगिरी व्यक्त करतना हे जे कोर उडोवपाचें कांड केलें तें खंय दिंडीक लागून शार नितळ केल्लो कोयर रस्तो कंत्राटदाराचे परवानगेन उडयल्लो म्हूण नगराध्यक्षाचें रजांव. हांवें एकच कारणाक लागून तांचे कडेन परमिशन मागलें कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन की because of दिंडी आनी ओन्ली फॉर 10 डेज. हांव तेंय सांगता, थ्रू आवट उडोवपाचें न्ही, ओन्ली फॉर 10 डेज, कारण दिंडेचो दिंडेचे दीस आशिल्ले आनी मडगांव सगळे गोंय, आख्खे गोंयचे विंगड विंगड भागांतले लोक दिंडेक लागून मडगांव येतात आनी रोडार जे पयले आमी रोटेशनाचेर ऑनरेबल हायकोर्टाचे डायरेक्शन आमी खंय उडोवपाक मेळना कचरो म्हणून सगळे रोडार बी आशिल्ले पळय, त्या दिंडे निमित्तान दिंडेक जेन्ना आख्खे गोंयचो लोक येतलो, हें मडक क्लीन जावचें. त्या दिसा फक्त ते लोक जे कावन्सिलर जे आमचें काम करता, रोटेशन आमचें वता पळय तेंगेलें, तें क्लिनींग जावनी आनी रोडार माती बिती आशिल्ली ती व्हरपाची इतलेच प्रयत्न केल्लो. तातूंतल्यान तांकां मातशें हर्ट जालें म्हणून हांवूय दिलगिरी व्यक्त करता आनी हांवें तें लिफ्टूय करपाक लागलें. आज सांजवेळ म्हळ्यार सगळें टोटल क्लियर आसा. आतां पोल्युशन बोर्डान कंट्रोल हें केलां जाल्यार नोटीस येवनी, मागीर पळोवया. हांव कोणाक प्रत्येकान आपली ड्युटी केल्या न्ही, पब्लीक पोल्युशन बोर्डाक कंप्लेन करतले, तांचे ऑफिसर येवपाची इन्स्पेक्शन तांचेंय काम आसता. नगराध्यक्षान दिलगिरी व्यक्त केली खरी, मात मडगांव शारांतूय कोण कोण कसलो कसलो कोयर उडयतात ते फुडाराक उक्ताडार हाडटलो म्हूण ताची शिटकावणी. पूण थोड्या दिसांनी कळटलें चिकनाची गार्बेज खंयच्यान येता, बोकडेची मुंडी खंयच्यान येता, बार्बीची केंस खंयच्यान येता, हें थोड्या दिसांनी तुमचे मुखार दवरता मरे. हांवें लास्ट टायम एक तुमकां सांगिल्लें, लक्षान आसा जाल्यार पळयात, आक्यान जो म्हजे वांगडा रिंग रोड आसा पळय, हे रिंग रोडार गायज भितर एक मनशाक हांवें धरिल्लो. हांव पयर आज परतें रिपीट करता. मडगांवच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर गौरंग प्रभू मलकर्णेकार. दक्षिण गोंयांत काँग्रेसीच्या तिकेटीचेर विधानसभा वेंचणूक लढोवपाक काँग्रेसीचो फुडारी एल्वीस गोम्सान आपली इच्छा दाखयली. हांव लोकां भितर वावुरता आनी तिकेटीचेर दावो करपाक म्हाका लोकांनीच फुडें काडला. तिकेटी खातीर म्हाका पक्ष श्रेश्ठी कडेन वचपाची कसलीच गरज ना. लोकूच म्हज्या नांवाची वर्णी काँग्रेसी कडेन लायतले अशें एल्विसाचें म्हणणें. ना, गिरीश कितें म्हणटा, काम चालू कोणा खातीर? आपणाचे आपणान आपणाचे आपणाचे काम काम चालू केलां म्हणटा. पार्टी खातीर ना. He has shown his interest. This is nothing new. हांवें हाजे पयलीं खूब फावटी सांगलां, तुमचे जे फ्रेंड्स कलिग्स आसा मिडिया भितर तांकां सांगलां की I am also one among the contenders म्हणून, okay, and that still stands. I have not change my stance की I am not a contender. I am a contender today आनी सगळ्यांक खबर आहा कोण कोण कंटेंडर आसा. सिटींग एमपी आसा आनी बाकी खूब आसा. Now the primary objective is to first see that a party is strengthen. ओके, पार्टी स्ट्रेंथ मेळपाची आज गरज आसा, because see, we are facing a second round of defection which have happen. So taking all these factors into consideration, I basically believe in strategizing so that the party wins. Now candidate कोण आसतलो, आतांच तुमकां सांगलां ऑब्जर्वरान, candidate will be the party prerogative, whom to declare and whom not to declare. But that doesn't stop me from saying that yes, I am a contender in the race for the Congress. I am with the Because people. आमी आयकलां I am with people the people. काल सी, आतां कितें आसता, मियरली because एक इलेक्शन लागीं पावलां आनी अप्रोचींग इलेक्शनाक लागून हांव हें कॅन्डिडेचरा खातीर हांव त्या लोकां मदीं वयता, that is, you forget that, that is not at You have all. Been there. I been there. I काल सुद्दां हांव काणकोणा, म्हाका लोकांना आपयल्लो ते फिल्म सिटीक लागून. I made it clear that whatever Gram Sabha has decided has to be supreme. The people ask my guidance also, कित्याक ते लोक believe, they believe that I can give them advice, suggest to them properly. So तातूंत भितर जर एक पॉलिटिकल डेरिवेटीव म्हणून जर लोक म्हाका पळयतात that I am strong, could be a strong candidate for the Congress, so be it. What is wrong in that? Minorities have played a big role, historic role, and everybody is aware in the journey of the Congress party, and still it continues. That doesn't mean a majority community is not there. Now see, you have to take into account that majority community also has got fed up with the present dispensation. त्यांची 12 वर्सां जाली आनी जे राज्य चलता, आतां राजकारण चलता आनी राज्य चलयता ज्या भाशेन ते चलयता, people are not getting the benefit. So people approach people when they share with me. आतां हांवें तुका जॉब स्कॅमाचो तो इशू आयला म्हणून सांगला. Who gives us this knowledge? It is the people. The people tell us की बाबा, अशें अशें जालां, पळया मरे मातशें. So they have a faith in us and we are trying to translate that faith of the people by going into a direct action against the government. So that is our role. So in the process of this role, हो रोल करता करता जर लोक आमकां पळयतात that you are a good candidate material, I accept that. Will the people should decide that. People's opinion आसा, I am ready to accept that. तुम्ही सेंट्रल लिडरा कडेन बी उलयल्यात, टॉप हेचे कडेन express? I believe on principle. एक ज्युडिशियल प्रिंसिपल जो आसा, no man shall espouse his own cause or judge his own cause. हांव तितूंतलो, हांव म्हजे खातीर म्हाका दी रे, म्हाका दी रे म्हणपाचें हितून भानगडेन पडचो ना. ज्या दिसाक तांकां कळटलें की लोकांचो ओपिनियन कितें आसा, आनी if they go by public opinion, then I strong stand a very strong chance. शुक्रारा दोनापावला जेटीर काँग्रेस आनी मंत्री बाबूश मोन्सेराता मदीं राजकी महाभारत पळोवपाक मेळ्ळें. जेटीवयल्या दुकानांचो विशयाचेर हात लावपाक गेल्ले काँग्रेसीचे आमदार, विरोधी पक्ष फुडारी आनी प्रदेशाध्यक्षांचो सामनो बाबुशा कडेन जालो. उपरांत दोगांय मदीं तोंडार तोंड पेटलें. दोनापावला नव्यान उबारिल्लीं दुकानां भायल्या एजन्सीक दिवन ती एजन्सी ह्या दुकानांचें वांटप करतली, देखून आमचेर हावळ आयल्या असो आरोप थळावे करतात. तांचे दुखणें आयकून तांकां तेंको दिवपा खातीर विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, केपेचो आमदार एल्टन डिकोस्टा, हळदोणचो आमदार कार्लूस फेरेरा आनी गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार तांकां मेळ्ळे. जेटीर जी गेट आसा ती काडून उडोवची आनी थळाव्यांक जेटी भितर धंदो करपाक दिवचो, ते भायर पर्यटकांक जे शुल्क लायल्यात तेय फावटी घेवपाची मागणी काँग्रेसीन केल्या. Anyway, they said there are three issues. एक is that gate. The gate, they feel is that that gate has to be removed. Secondly, they say that once the stalls were put inside, they were promised that under the pretext of COVID, they were removed here. मजगती, ही भेट चलताली तेन्ना मंत्री बाबूश मोन्सेरात दिस्तूच थंय पावलो. युरीन हो विशय चर्चा करपाचो तांच्या बरोबर यत्न केलो आनी दोगांय भितर उतरांचे फार पेटले. हो म्हजो मतदारसंघ, म्हज्या लोकांक कितें बरें तें हांव जाणा. म्हज्या मतदारसंघात येवन तुमी ढवळे करून राजकारण करूं नाकात. दुसऱ्या मतदारसंघात वचून जाय ती राजकारणां करात. हो विशय सुटावो करपी तुमी कोण न्ही, अशा खर उतरांनी बाबूशान काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांक थंयच ओगी केले. They were never to be put there. They were supposed to be put here only. ना ना ना, ते बरें, बट ते भितर आहले जाल्यार ते प्रोविजन करपा जाय. आमी गोंयकारांक, अरे, गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाक आमी आहा हिंगा. ही कॉन्स्टिट्युन्सी, बाबा, ही कॉन्स्टिट्युन्सी आमची. आमी जस्ट ट्राय टू हे कोणाक हिंगा सात तांकां उलय म्हण सांग. एकल्याक सांगोली की आमी केन्ना त्रास केले, हांव विचार सांगले. They have आयज पासून तेणे धंदो, आयज पासून तेजो धंदो चलता आनी आमी प्रोटेक्ट केलो. आयज आयज आमी पयले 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 इलेक्शन ताका सांगलें की आमी तुमच्या बरोबर आहा. They are saying one, the bus is not coming down. हांव तुका सांगता, तेंकां तुमी हिंगा हाडलेले आहा, पण ते कोहा येयले ते हांव नको. आमचे just as a opposition your come. Their come is going to not as opposition. अरे गोंयकार आमी आहा, हांव तुका भायलो. ना, बट कितें आहा, पयलीं first, no, first no, first study the matter. No, we have studied no, only. तेंकां त्रास केले जाल्यार पळय, then you can suppose तेंकां त्रास केले जाल्यार तूं काम. बरें, आमी मेले, आमी asking straight question. You ask them, no? I am telling you, ask them. You ask them. ते उपरांत विरोधक पसार जातकच थळाव्यांनी दुकानांच्या विशयावयल्यान बाबुशाक घाम काडलो. बाबा थिंगा, बाबा तुका थिंगा स्टॉल घालपाचें नासल्यान आमकां straight सांगता. When Parrikar was the chief minister, okay, he has notified this as a hawking zone. Till then, the shops are notified by the government itself. Now, before entering, notify the earlier notification. Without de-notifying the notification itself, and you are entering into agreement itself is bad. Gomantak TV खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकर. पणजे कॅप्टन ऑफ पोर्टा कडेन दुचाकी आनी कारी मदीं अपघात जालो. जंक्शन क्रॉस करून येवपी दुचाकी कारीन धपको दिलो. ह्या अपघातान सुदैवान कोणाक दुखापत जावं ना, मात दुचाकीचें बरेंच लुकसाण जालें. दुचाकी चलोवपी उच्च माध्यमीक विद्यालयाचो विद्यार्थी आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. आवाज गोंयचो हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिधा कुंकळकार तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा, ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chilli paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. Suhana मसाले बनाए पनीर मजा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमच्या जिणेकडेन जोडपी आमचो टीम, तुमचो टीम. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर.